जाल्यामुळे सारकें मॉडर्न पडलां तितल्यान आमकां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान बरो सपोर्ट मेळ्ळा. विदीन 2 hours वी आर गोइंग टू क्लियर एवरीथिंग एंड इमिजिएटली द लायट्स विल गो ऑन. मरपाक कारण कितें? मरपाक इले करून ते खांबो मातसो चड जाणटो जाल्लो आनी ते वजन घातल्यामुळे तो असो बसून पडला. ताका लागून सगळे त्रास जाल्ले लोकांक सगळे ते समस्या सन्मान लोकांनी घेवचें आनी इमिजिएटली वी आर गोइंग टू डू इट विदीन 2 hours एवरीथिंग वील बी क्लियर. दॅट इज शुअर. थँक्यू. म्हापशान पयलें आसतलें की तुमी डेप्युटी CM आनी तेंची म्युनिसिपालिटी तुमच्या समोरूच आसा. कितलेक वर्सां 18 वर्सां सुमार जाली आनी आतां 20 वर्सां जावपाक आयली. हो आमदार म्हापशान म्हणटा खूब उद्गार केला म्हणून. आयज तुमी पळयला की मेन रोड जेन्ना आसा हे मेन जंक्शन आसा त्या जाग्यार हेका 3 म्हयने जावना 6 म्हयने जाले हे मातशे बसयल्ले आनी आतां 2 म्हयने जाले की ह्या जाग्यार सिग्नल बसयल्ले. त्या सिग्नलाची वेवस्था कितें जाल्या ती. तशेंच हांगा म्हापशान 30 वर्साचे पोल आसात. पोलाच्या जाग्यार ते केबल लायनी आसात. पण हेचेर म्युनिसिपालिटीचो कांयच लक्ष ना. म्युनिसिपालिटी फक्त हे कावन्सिलर आपली बॉल्सां भरपाक लागल्यात आनी आयज पळयता की ह्या जाग्यार एकूय कावन्सिलर असो येवंक ना की बाबा कितें जालें म्हणून. पण आमी पळयता की फायर ब्रिगेडीन आनी ट्राफीक पुलिसांनी बरें काम केलेलें बरो कंट्रोल केल्लो आसा. आनी देवाच्या दयेन हांगार एक कसली एक इन्सिडंट जावना. पण ह्या जाग्यार ह्या जंक्शनाचेर आमी पळयता की कितलीशीं स्कूल आहा कॉलेजीस आसा. ह्या जाग्यार लोक वयतात पण त्या जाग्यार भुरगे वयतात आनी कितें गर्दी आसता. पण एग्जाम आसल्या कारणान बेगीन गेल्लेले आसा आनी त्या निमतान ऑलमोस्ट एक 10 वरांच्या सुमार हो इन्सिडंट जाला. पण आमी पळयता की म्हापशाची दुर्दशा कितें आसा ती. आनी ह्या जाग्यार आमदार एकदम फेल जाल्लो आसा हेचेर पळयला. आनी आमदाराच्या जाग्यार आमदार आतां इलेक्शन येयलां म्हणून ताका मदें मदें उगडास येता की गांधीचो सर्कल साफ करपाचें गांधी सगळें ब्युटिशन करपाचें. आतां गांधीचो उगडास येता तेन्ना हांव मागता ह्या आमदाराक की हेणी आपले सगळेशे आसा पळय ते बेगीनच्यान बेगीन करपाचें. आनी म्युनिसिपालिटी आसा पळय म्युनिसिपालिटीन हेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा असल्या कामाचेर. न्हू थंय मार्केटाच्या हेचेर आपले पयशे बॉल्सां भरपाची.